खरोच आयज हो हॉल आमकां आमी खूब वाट पळयताली की केन्ना हो हॉल जातलो आनी केन्ना तेजें इनोवेशन जातलें आनी हो आमकां केन्ना यूज करपाक मेळटलो की आतां खुबशे येवन आमकां हॉल हे विचारताले पूण आमी सांगलें की आमकां हें इनोवेशन जावना तेन्ना आमी तें इनोवेशन जातकीर यूज करताले आनी आज तेजें इनोवेशन जाल्लें आसा। हांव सरा कडेन मागता की अशीं आमचीं कामां आसा ती खुबशीं कामां उरलेलीं आसा ती आमची करून दिवची। आमचे जे पंचायतीन सुद्दां 14 फायन्साचे पयशे आसात तेन्ना 15 फायन्साचे पयशे आसा ते आमच्या पर्यंत इंजिनियर पावले ना पावना अजून आनी त्या खातीर ही कामां उरलेलीं आसा तेन्ना ती सरान ती करून दिवची हांव सरा कडेन मागतां। 52 लाख खर्च रुपये करून आज ह्याच विलेज पंचायतीक एक सुंदर साजेसो असो सभागृह आज आमी लोकार्पण करतात। आमचो पयलो एक हॉल जो आसलो तो बरेचशा कार्यक्रमा खातीर आमी वापरतात आनी हो दुसरो हॉल ताजी इंटिरियर सुद्दां सिलींग सुद्दां आमी बरे पद्दतीन आज घातिल्लें आसा आनी हॉल परत परत हांव सदांच सांगता की पंचायतीचो हो हॉल जालो आसा आनी ह्या पंचायतीक ही लोकल बॉडी आसल्या कारणान जितले कार्यक्रम ह्या केरीच्या ग्रामस्थांनी किंवा बाकीचे सगळे बुकिंग्स जे आता येतात ते आमकां घेवपा खातीर आज हो आमी लोकार्पण केल्लो आसा। आमचे फक्त प्लॅटफॉर्माचो विशय आसलो म्हणजे ग्रामस्थांक कळपा खातीर हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां 2 प्लॅटफॉर्म आमकां येवपाक जाय म्हणजे स्टेजीचे ते फाल्यां म्हणल्यार रेडीमेड येवन पडटले एक्चुअली आयज येवपा आसले फाल्यां किंवा परवा ते पडटले। इतलेंच मागता की पंचायत आनी ग्रामस्थ जसो आमचो हॉल हो आसा तसोच ताजो मेंटेनन्स करप ही तितलीच जबाबदारी ग्रामस्थांची आनी पंचायत बॉडीची जावन आसा आनी बरे कामाक हे हॉल वापरून तातूंतल्यान आमचे प्रॉडक्ट भायर सरचे तातूंतल्यान संस्कार घडचे तातूंतली लोकांक एक सेवा मेळची ह्या उद्देशान ह्या सभागृहाची आमी बुनयाद घातिल्ली आशिल्ली आनी आज तो आमी लोकार्पण करतात। सगळ्यांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता ह्या सभागृहाचो लोकार्पण करता आसतनाच खूब बरें दिसता की अशे तरेचे सभागृह गांवांत जर जाले जाल्यार थोडेसो पंचायतीकूय थोडोसो रेवेन्यू येतलो त्या रेवेन्यूच्या माध्यमांतल्यान मेंटेन करपाक शकतलो कारण केरी गांवांत बाकीचो आमचो पंचायतीचो एक हॉल आसा तो खूब लग्न कार्या खातीर समारंभा खातीर किंवा सांस्कृतीक कार्यक्रमा खातीर किंवा वेगळे वर्कशॉप्स घेवपा खातीर वापरतात। आज गर्दी न पडपा खातीर हो दुसरो सुद्दां हॉल आज तांचे सेवेक रुजू जाल्लो हेची म्हाका खूब आनंद जाता। आमचे इंजिनियर आनी बाकीचे सगळे म्हणजे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोदजी सावंत यांचे हांव खूब मना पासून आभार व्यक्त करता कारण खंयचीच कामां आज ताणें आमची दवरले ना असोच समूह असोच तेंको आनी हॉल आज पासून लोकार्पण लोकां खातीर उगडो जालो अशें हांव जाहीर करतां।